was everything by the time. ग्लोबल कोंकणी फोरमाच्या नांवान आमचो प्रोग्राम सुरवात दिवचे पयलीं थोडोसो डिबेटमेंट तुमकां दिवपाक एंटरटेन करपाक खुशाल बरें दवरपाक देवाचो सर्वोच्च मनशाक रचलो दिवून गिन्यान देवाडो शिकतात आमी इस्कोलान शिको फुडें करून व्हड मनीस जाता संवसारान व्हडले सायंटिस्ट जावून पावलो मनीस चंद्रिमान शिकोवप बरेंच मोजान व्हडल्या जाग्यार पावूं वयता संसार मोचोयता थोडे आपल्या फायद्याक गरजेकूय रडयता जुदासा पोरी जावन जेजू खुर्साचेर खिळायता रुचलेल्या देवाक फाट करून ते देंवचाराक वयता रुचलेल्या देवाक फाट करून ते देंवचाराक वयता Sabar paso shikita, bonda ako sonsa. Soglia kuchi kome bonas lele adlia kala. Pun sonsar bodola, kon zurok madela. Shikok to enkele, zorun waron zaira. Shikona tormucha, maltuka zona, la stala roile. Bori fundat pola, bore zaga sirvis korun soloi tatapli gora. Bolsato spola dixata chikon bedoi lingora. Bolsato spola dixata chikon bedoi lingora. Mobile, laptop, computer, zakatam sesangati. Boleh tesorun munis zata onukari. Waitak vekto mata, borak to punsuri. Mod munis natolo, shiko pusar koritori. Waitak to pautolo, nar pora koritori. Shiktos tu munis sonsaran zato loitori. Shikop sonsaran gorjeje murchaye moutindori. Shikop sonsaran gorjeje murchaye moutindori. Shikop sonsaran gorjeje murchaye moutindori. Dorieka koikara, idli tuji aura, ji per keron ti poe, ti sagong idli gora, kamelang kelera, tungen nasa sang na zora, jatira ashirwadan, tani mali apli tora, koikara ji or osuitai, amchi konkani maeva, awasti to. Portat bata garzatia, tuka pawo to zago diu
आम्ही जायतेच काढल्यात रा मी सोरतीचे रामी घालचे ना दिल्या दुळवाची रा मी सोरतीचे रामी घालचे ना दिल्या दुळवाची रा Porque avoy globdolea Zaites goyekar bao Te inglezik vingon Tuja kadza gatla gao Upkari salea Oldona poloso bao Salya disa karotele Mai tu us kya viretarao Porque inglezita uloi tor Ugri galta mai pai Ingles tas tosti sosmotata Apuna munon hi-fi Porco culture आपणान बुरगी सांगपावल्या काय जागाय ताका कोकणीतल्या तुझो उलो मार म्हणून बाबा उबाय ताका कोकणीतल्या तुझो उलो मार म्हणून बाबा उबाय Mainas lolopur, maya bajek lekina pura, bangrak ani lokana, tukuri nakai sura, kaudo to kaudo, zamchiti nakai mura, azunu itu nukoi, mai bajik sopaura, koi karje, jiber soda, eron di tijenao, koi kara Tika manale kedo e ollosa Achiruati so saituga oron tujer besa Mai baje ki kon kotele ajer hotele malisa Kokani ulona goi karapad tuje ubri gasa Kokani uloi Kokani boloi Kokani tale tu sansar Kokani uloi Kokani boroi Kokani talhando sansar toloi Kokani talhando sansar toloi Kokani talhando sansar toloi नुव्या घुमट ग्रुपाक तुम्ही मोठ्यान ताळयांनी येवकार दिया आणि कुंबली सकल तोडले टाकोंडा माका तू कोण माका तो पासून घे चोगले तुका आणि हांव सुमराची गायवोर तू गायवत नाका तू कोण माका तो पासून घे चोगले तुका आणि हांव सुमराचे गायवोर तू गायवत नाका
आनीक एक फावट सगळ्यांक तुमकां ग्लोबल कोंकणी फोरम हाचे नांवान उणीत आनी मायमोगाचो येवकार दिता. देव बरें करूं. आनी एक फावट मागता सगळ्यांनी मोठ्यान ताळयो मारून आमच्या मनाच्या सोयऱ्याक तुमी ताळयाच्या गणगणांनी येवकार दिवं. आमचो आयच्या मनाचो सोयरो दोतोर राजाराव ग्रेशियस सगळोच तयार जाल्लो आसा. ग्लोबल कोंकणी फोरम हाजो ऑफिशियली ह्या वावराची उक्तावणी कशी करूंक क्रमांतलो आसलो दोतोर हांणी ह्या ग्लोबल फोरमाक जे रेड रिबन घातलेलें आसा ताका सुरी कातून लावन हाची उक्तावणी करूं. सो हियर वी गो. 1, 2 and 3. सगळ्यांनी मोठ्या ताळयो मारून. आयच्या ह्या सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे मानेस्त आदवोगाद राजाराव ग्रेशियस, उपप्रेसिडेंट फ्रांसीस जावियर फेर्नांडीस, सेक्रेटार जुझे साल्वादोर फेर्नांडीस, तिजोरे अपलॉन बाय रिबेलो, उपप्रेसिडेंट कल्चरल जॅस्मिन रॉड्रिगीस, उपप्रेसिडेंट कल्चरल झेवियर मास्कारेनस, उपप्रेसिडेंट क्रूज मारियो पेरेरा, तसोच उपप्रेसिडेंट ग्लोबल मेंबरशीप डॉमिनिक बाब फेर्नांडीस, माचयेर आसलेले हेर वांगडी, आयच्या दिसाचे कोंकणी कार्यावळींत भाग घेतलेल्या कलाकारांक, तशेंच आजीर आसलेले सगळे रोमी लिपीचे पाटलावदारांक म्हजो माये मोगाचो येवकार. आयचो हो समारंभ घडोवन हाडूंक आमच्या वांगडी खूब तोकोस घेवन बारी वावुरले. असले आनीकूय कार्यक्रम घडोवन हाडचे आसात, पूण ग्लोबल कोंकणी फोरम ही संघटना घडोवन हाडचेलो हेतू एकूच, तो म्हणल्यार रोमी लिपीक आमच्या देशाच्या कायद्यांत बासायलेलो फावो तो मान जो देवनागरीक दिला तितलोच रोमी लिपीकूय मेळून घेवपाचो. आयज आमचे मदीं डॉमिनिक बाब आसा. रोमीच्या मोगा खातीर तो फकत 4 दिसां खातीर सुटी घेवन परदेसांतल्यान गोंया आयला. विसरूंक जायना, आयचो पंगड घडोवन हाडपाचो मुखेल फुडाकार आनी प्रारंभीक वावर सुमार 2 वर्सां फाटीं डॉमिनिक बाबान सुरू केल्लो आनी ताका सांगात करपी बाब जुझे साल्वादोर. आतां रोमी लिपीचेर उणीत कित्याक जाल्या? उणीत जाल्या की आमचे रायट, आमचे हक कितें ते आमकांच खबर ना. भारताच्या कॉन्स्टिट्युशनान बरयल्लें आसा की जेन्ना एक भाशेचे 2-3 लिपी आसतात जाल्यार सगळे लिपीक इक्वल रायट हो दिवचो. आनी जेन्ना गोवा ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट हें गोंयच्या सरकारान हाडलें तेन्ना फकत देवनागरीकूच हो रायट आसलो. आनीक आमचें म्हणणें अशें, आयज गोंया कोंकणीक रोमी आनी देवनागरी आसा. म्हज्या हिसपान तर 5 तरी देखून लिपी आहा जाल्यार ताका 5य लिपीक मान इक्वल दिवचो. आतां सरकारान आनीकूय असो अशें केल्लें आसा, उणीत केल्ली आसा, ती म्हणल्यार एक कमिटी अपॉयंट करप आनी ते कमिटीन मागीर थाराव घेवप खंयचे लिपीक मान दिवचो, तो खंयची लिपी चूज करची ती. असलो हो गव्हर्मेंटाक कॉन्स्टिट्युशनान नाच.
तर हें केल्लें आसा आनी तें आमी आतां सगळे एकठांय रावन ही उणीप जी जाल्ली आसा ती बंद करूंक आमी फुडें सरल्या. 6 वर्सां जाली ही उणीप चालूच आसा. चड उलयना. आयज मायाची 1 तारीख. आमच्या गोंयांत जायती फुगसांव आसतात, पिकनीक आसतात. तरी पूण तुमी इतले जाण ह्या कार्यक्रमाक हाजीर जाले म्हूण आनीक एक फावट सगल्यांक एकठांय जाल्ल्यांक म्हजो माये मोगाचो येवकार. देव बरें करूं. देव बरें करूं. पयले सुवातेर मान बागयता आमच्या दोतोर फामाद राधाराव ग्रेस हाका. ताचो आमकां जायतो आदार मेळ्ळो, फाटबळ मेळ्ळें आनी ताणेंच आमकां उत्तेजन दिलें फुडें वचूं आनी जाता तो आपलोय सहकार ताणें बसायला. आमचे अध्यक्ष बाब आंतोनियो आल्वारीस हाकाय हांव मान बागयतां. ताणें आपले उमाळे येतात तो पावनासलो तरूय ताणें हें अध्यक्षपण स्विकारलें. उपाध्यक्ष शिवोलेचो बाब फ्रांसीस ताकाय हांव मान बागयतां. सेक्रेटरी आमचो बाब साल्वादोर पोट तिडकीन वावुरला. पेडणेसून काणकोण, सांग्यारसून वास्को दीस आनी रात म्हणून आसतना आख्खेंच गोंय भोंवलोलो. हांव कोवीड सान ऑर्डर करतां हो बाडो भोंवता. देव बरें करूं. तशेंच ताका सांगात दिवपी बाय आपलो आमचे तियात्रीस तेवूय खंयच्याय वेळार ताका फोन मार ओके आपूण येता. पावना जाल्यारूच एकूच फावटी 10 फावटींतल्यान एकूच फावटी ना म्हणटा. बाकीचे सगळे एनी टायम आपूण एडजस्ट करून येता गोवा सांगाताक. देव बरें करूं आपूण. तशेंच आमचे आनीक वोटरां वांगडी आसात. तांची सगळ्यांची नांवां घेता म्हणल्यार टायम जातलो, काबार जातलो. सो तांकांय हांव एकेच फावटी मान बागयतां. मुगाळ इश्टांनी चड सांगचें नासलें पूण सांगचें पडटा. हो मोग म्हाका ल्हानपणीसान कोंकणी रोमी लिपयेचो जावं देवनागरीचो. पूण चड मोग म्हाका रोमी लिपयेचो कारण ही भास आमी आमच्या रोगतांतल्यान घरांतल्यान आनी सगळे सुवातेर गोंयच्यान आमकां उत्पन्न जावन आमच्या काळजांतल्यान देवान घातल्या, मायनपायन घातल्या आनी सगल्यांकूय घातल्या. 2014 वर्साक हें अशेंच म्हज्या मनान कितें तरी आयलें आनी रोमी लिपये पासत वावरूंक हांवें फुडाकार घेतलो. तुमकां खबर आसलेली रोमी लिपी जायतीं पत्रां मासिकां येतालीं पूण सगळीं पत्रां सिने टायम्स, गोवा टायम्स जावं गुलाब जावं नवें गोंय तेन्नाचें आनी आतांची पत्रां जायतीं इश्ट पेपर आमचो विसरोंक जायना, रोमांसी दुसरे भाशेन बरयतालीं. कितें उतरां घालता, कितें स्पेलिंग कोत्ता कोण जाणा. आमचें आदलें जनरेशन, म्हजें जनरेशन, आतां म्हज्या भुरग्यांचें जनरेशन, नेक्स्ट जनरेशन येतलें तेंवूय एक पद्दत ना. सो ही पद्दत एक करपाक, एक आमची भास स्टँडर्ड करपाक लिपी आमचे माय संस्था दालगाद कोंकणी अकादेमी हांच्या अधिकाऱ्यांक हांवें मागलें. आमी सपोर्ट करता कोवीडच्यान. कोवीड कोंकणी मोगी म्हजो ग्रूप आसा कोविडान. ताणें म्हजी फकाणां केलीं. हो आनी कितें करतलो हो सांगता एका फोटोया 2 वर्सां फोटोयली. 2016 वर्साक आक्षे मोनुमेंट बांदलो आमी आमच्या मार्तेरांच्या पासत रेनोवेशन केलें आनी थंय थोडो कार्यक्रम केलो. तेन्ना फकत एकूच उतर म्हणलें म्हाका फोटोयलो म्हूण. कोत्तां रोमी लिपी प्रमाणान रितीन बरोवपाचें पुस्तक काडया म्हूण. पूण काडूंक ना, फोटोयलो. तेन्ना दुसरेंच आनी कितें काडलें तें लोकांक मानून घेवंक ना. आयज पासून रोमी जाग्यार ना. आज 10 वर्सां 11 वर्सां जायत आयलीं. पूण हांव तांकां ब्लेम करिना. डिफरंट रिजन आसूंक शकता, कितें आतां आसूं तें जालें तो हिस्ट्री. सो आतां परत हांव फाटीक लागलो. आमचे रोमी लिपी प्रमाण रितीन बरोवपाक आमी सुरवात करुया. कोणाक घेतलो जे साल्वादोराक बाबाक हांदाक हात घालून ताणें म्हाका सांगात दिलो आनी एक कितेंय जाल्यार करुया म्हूण ताच्या आदारान गेल्या 2 वर्सां पयलो हांव हे वावर ताका फुडें घालून मुखार व्हेलो. गेल्या वर्साक हांव कोविडसान गोंयांत आयलो तेन्ना तियात्रूय चलतालो. तातूंत मदें हें वावर केलो आनी एक मिटींग आपयली जे परी हांव बायन सांगलां पयली, दुसरी, तिसरी आनी हो ग्रूप आतां चालू केला. आतां फुडाराक ही म्हाका उर्बा दिवपाक कोवीड रावन
हांव म्हज्या बोल्सांतले पयशे घालिनासलो, घालतालो जाय, पूण हो वार फुडें व्हरूंक म्हाका जायत्या जाणांचें फाटबळ आसा. कोविडांतूच न्हय, आख्या गल्फान, आख्या संवसारांत. थोड्यांची नांवां घेता, सगळ्यांची घेवपाक जायना. तरी हांव म्हणटा ह्या माध्यमांतल्यान, आयज यूट्यूब लिंकांतल्यान संवसारभर पळयता आसतले, तांकांय हांव वखाणटा. तांणी फूल ना पाकळी म्हाका दिल्या आनी डॉमिनीक फुडें वच, आमी तुज्या सांगाताक आसा म्हूण ताणें म्हाका आश्वासन दिलां. तांची थोडींच नांवां हांव वाचतां. सावियो रॉड्रिगीस, कॅलिफोर्निया, हाचो म्हाका भरपूर आदार मेळ्ळा, ताका विसरूंक जायना. आयज गोंय आसलो जाल्यार येता आसलो. दुसरो रांदोल्फ डायस, कोणाकूय उगडास आसा जाल्यार हांव नको, तियात्रीस आयरिस्टियस आमचो आल्ल्यांतलो, ताचो पूत रांदोल्फ डायस कॅलिफोर्निया आसता, ताचोय म्हाका जायतो आदार मेळ्ळो. ऑल्ड्रीन कुतिनो आनी ताची गोरकान डिफा एक्स सरपंच तलावली नावेलीची, हाचो उपकार म्हज्यान उतरांनी आनी कसोच फारीक करूंक जायना. आमचे मदें आजीर आसतलो आपले गोरकांनी सांगाताक, तोवूय USA आसतालो, आतां आयर्लंड आसा, आतां गोंय येयलेलो आसा. 2 म्हयने जाले, 2-3 म्हयने जाले आहा गोंयांत. ताचो म्हाका जायतो आदार मेळ्ळा, जायतो. आनी तांचेच उर्बेन हांव फुडें मुखार सरलां हो वार करूंक. जेन्ना 2 वर्सां फाटीं गोंयचें पारंपरीक दायज म्हूण आमी बूक काडलेलो, तातूंत सावियोचो, रांदोल्फाचो आनी ऑल्ड्रीन बाबाचो जायतो दुडवाट आदार आसा. तांकां हांव विसरोंक ना आनी विसरोंकूय जावचें ना. ऑल्ड्रीन बाब आसा जाल्यार मातशें उबो राव, लोकांकूय तुजें तोंड दिसती पडोवन दी. ऑल्ड्रीन कुतिनो आसा ना? ओके. टोनी डायस, म्हजो गांव भाव, कोवीड आसता. सुवेक इलेक्ट्रिकल्स म्हणल्यार कोणूय वळखता, कोवीड आसता सगळे वळखतात. टोनी डायस हो म्हजो व्हडलो ग्रेट सपोर्टर. 2012 वर्सासून कोविडान हांव काम सुरू केल्लें कोंकणी पासत, तेन्ना मेरेन आयज पर्यंत ताचो व्हडलो वांटो आसा. ताणें नांव सांगूं नाका म्हणलां, आयकत जाल्यार तापतलो आसूं, पूण नांव घेनासतना रावंक जायना. म्हजो रायकार भाव बॉस्को लेयतांव, चिंचोळणेचो, कोण वळखता आदलो कोविडकार, ताचोय म्हाका जायतो आदार आसा. रोमी प्रमाणात रितीन बरोवपाचें पुस्तक, पयली आवृत्ती आनी दुसरी आवृत्ती काडपाक सगलो दुडवांचो आदार ताचो. ताणें तें पुस्तक काडपाक आमकां फायनान्स केलें आनी आमी आख्खे संवसारभर, नॉट ओन्ली इन गोवा, गाल्फाक, UK, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया पासून पावयलें आनी भुरगीं तें वाचतात आनी शिकतात. रोमी प्रमाणान रितीन शिकपाचें कोंकणी पुस्तक, मुळावें पुस्तक. फ्रांसीस कोरेया, बारेंचो कांसाळीकार बाब, आहा जाल्यार हांव नको, हॉलान आहा जाल्यार देव बरें करूं. फ्रांसीस बाब तूं येता म्हणलोलें, काळजांत चल, देव बरें करूं. फ्रांसीस कोरेया विसरोंक जायना. बारेंचो दुसरो भाव गॅब्रियल क्रास्टो, GR क्रास्टो, आख्या बायश नावेली, आकाय म्हज्यान विसरोंक जायना. कोंकणी जेन्ना हांव वावुरतालो कुवेट, बारीन आनी दुसऱ्या देशांनी आरबाच्या, ताचो म्हाका फाटबॉल आसलें आनी जायतो आदार करतालो. विसरोंक जायना. फ्रँकी बारेटो, सेरावलीचो, कोवीड आसता, ताचोय म्हाका जायतो आदार मेळ्ळो. हांव समजता ताची फामील आयल्या म्हूण सेरावलीसान, तांकांय म्हजो व्हडलो उपकार. तशेंच सांतान पेरेरा, काकोडेचो, कोवीड आसता, हाकाय हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. खंयच्याय वेळार हे मनीस उलो मारल्यार, डॉमिनीक तूं वच फुडें, आमी आसात तुज्या फाटल्यान आनी आमी तुमकां दुडवाचो जाता तसो आदार दितात ना म्हणना. आनी आयजूय हो कार्यक्रम घडोवन हाडूंक तांचो भरपूर हातभार आसा. तांकां हांव सगल्यांक बरी भलायकी, तांचे फामिलीक आनी तांकां बरें यश आवड, तांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आतां निमणें हो कार्यक्रम घडोवन हाडपाक आनीकूय जायते उलोवपी आसात आनी ते सांगतले. हो आमी घडला जो फकत रोमी लिपयेच्या मोगा खातीर. हितून आपस्वार्थ कोणाचो ना, कोणूय आपस्वार्थ, सगळे आपल्याचे पयशे मोडून वो आपल्याचो टायम वेट पिड्यार करून कोंकणी रोमी पासत आमी वावुरतात. जायते जाण फकाणां करतात, कितें रे कोंकणी काबार जाली मरे, तुमकां कित्याक जाय, खंय कोत्ताय कोंकणी. अशें म्हळ्यार जाल्लें भावांनो, आमच्या फाटल्यान मे बी वी आर द लास्ट जनरेशन. दोतोर गोडी सांगतलो हेचे फुडल्यान आमच्या भुरग्याचें सांगता, तांकां बाबड्यांक सारकें खबर ना.
आनी मुखार आमी कितें कितें करपा आहाय तें आमी आमचे उलोवपी आहाय ते सांगतले. सो तुमकां एकूच सांगता, आतां तुमी लोक येयल्या, तुमी इच हॉपर तुमच्या गांवान वचोन सांगाय आनी कोंकणी भाशेंत रोमी लिपी पासत हांव वावुरपाक उल मारताय तेन्ना तुमी सगळे एकठांय जाय. हेंच म्हजें मागणें. फोकाण करून नाकाय आनी आमकां कित्याक पडलां हो एटिट्यूड सोडाय. आनी ग्लोबल कोंकणी फोरम हे आमचे संस्थेक ही रेजिस्टर्ड संस्था एका आदार कराय. आमकांय व्हड मान मेळटलो, व्हड आदार जातलो आनी कोंकणी भाशेकूय मान मेळटलो आनी नीत मेळोवपाक आमचे मनीस ऑलरेडी तयार करून दवरल्यात ते तुमकां फुडें सांगतले. तुमी 2 उतरां आयकलीं म्हूण काळजांसान सगल्यांक देव बरें करूं. ग्लोबल कोंकणी फोरम ह्याचो आयचो कार्यक्रम घडोवन हाडलेलो आसा आनी ह्या कार्यक्रमाचें नांव दवरलेलें आसा चावडी. आनी ह्या कार्यक्रमाक आमचो मुखेल सोयरो हाजीर जावन आसा म्हटल्यार आमचो गोंयचो फामाद एडवोकेट वो राधाराव ग्रासियस, एडवोकेट राधाराव ग्रासियस. एका उणें हांव 40 वर्सां वळखता. कित्याक जेन्ना जेन्ना गोंयान कसलें एजिटेशन जातालें, कसलोय मोर्चा आसतालो, तो आपलें घर दार सोडून आमकां सगल्यांक घेवन फुडें सरतालो. रात आनी दीस पळयनासलो. तसल्या मनशाक आमी सदांच मान दिवपाक जावो आनी आयज ताका तो मान दिवपाक आमी ग्लोबल कोंकणी फोरमान ताका आमचो मुखेल सोयरो म्हणून हांगासर हाडून बसयल्लो आसा. भावानो, सांगपाचें म्हटल्यार आयज हांगासर आमचो प्रेसिडेंट बाब आंतोनियो आल्वारीस हो ल्हान उतराचो. तो चड उलयना, पळयता हांव मिटिंगेक, पूण तेजे विचार जे आसता, तो थिंकींग जे आसा तो सारके वेवस्थीत आमकां मांडटा. आनी तेज्या हाती खाला म्हाका काम करपाक ही संदी तेंच्यांनी दिलेली आसा. तेका लागून हांव आमचे कमिटीचो काळजांतल्यान आभारी आसा. तशेंच आमचो जुजे सेक्रेटरी बाब हो एक 25 वर्साचो कसो तरणाटो दीस आनी रात ह्या कोनशाक काणकोण ते पेडणे आनी सगळे 4 कोनशाक खूंय धांवपाक जाय ताका सांगपाक जाय तो रोखडोच हाजीर जाता. मागता देवा कडेन की ताका देवान बरी सावध मोलाची दिवची आनी जे हे पळय काम आसा आमचे रोमी लिपी कोंकणीचे ते फुडें व्हरपाक असले मनीस आमकां गोंयांत जाय. असले थोडे मनीस आसात पूण थोडे गट्स आसा पूण फुडें सरनात. पूण जुजे कोणाची परवा करनासतना फुडें सरता. तशेंच आमचे आपलोनबाई तिजोरे हे एक अशें दाखोवन दिता की एक आमचे रोमी लिपी कोंकणीची हायेन लेडी जी एक डॅरिंग आसा ताका कसलें कितें उलोवपाक, कितें सांगपाक, आमकां जे आमी चुकता ते आमकां गायड करता. तसले मनशां आमकां आयज जाय आनी तितूनचे एक आमचे तिजोरेर बाय आपलोन आमच्या मदेकात आसा. आनी एक आमचो मेन म्हटल्यार म्हणणे आसा मराठीन की पडद्या मागील सूत्रधार, म्हणजे जो फाटल्यान रावता आपूण चड दिसना पूण सगळें आपूण फुडें रावन फाटल्यान रावन काम करून घेता. तसलो मनीस आमकां आयज आमच्या गोंयांत मेवलेलो आसा आनी तो जावन आसा बाब डॉमिनीक फेर्नांडीस. मागता सगळ्यां कडेन की ताका ताळयो मारून आमी शाबासकी दिवया. तशेंच म्हाजे कमिटी मेंबर्स आनी हांगासर मोगान एकवटान जे तुमच्या आंगान जे कोंकणीक लागून हे रोमी लिपीक लागून जी तळमळ आसा ते दाखोवपाक तुमी हांगासर आयज हाजीर जाल्लेले आसा. ताका लागून आमच्या ग्लोबल कोंकणी फोरमाच्या नांवान तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या मदेकात आयज आमचे म्युजिशियन बँडवाले आसात. तशेंच इसरोंक जायना आमचे तियात्रीस भाव भयणां आमच्या मदेकात आसा. तेंच्यांनी तेंचो पुरो तेंको आमच्या ह्या ऑर्गनायजेशनाक दिलेलो आसा. ताका लागून तेंकांय देव बरें करूं म्हणटा. भावानो, ही कोंकणी रोमी लिपी कोंकणी चडशे कोण यूज करता गोंयांत? आमच्या इगोर्जांनी जेन्ना आमकां वाजोवप आसता, आमचे रिडिंगां आसता जाल्यार आमचे पाद्री भाव आमच्या इगोर्जांनी ही भाशा चलता रोमी लिपी. तशेंच ही जिवीत दवरपाक आमचे तियात्री भाव भयणां हेंचो एक खुबसो वांटो आसा. हितून ही आमची रोमी लिपी कोंकणी जिवीत दवरपाक. भावानो, तुमी आयज दाखोवन दिलेले आसा
आनी आमकां चड खोशी भोगता की आमी 12-16 जाणूच ना कमिटीन, पूण आमकां आख्खे गोंयचो लोक तुमी हांगासर येवन दाखोवन दिलेले आसा की तुमी फुडें सरा, आमी तुमच्या फाटल्यान आसतले म्हणून तुमी हे दाखोवन दिलेले आसा. भावानो, चड तुमकां सांगना, पूण आदले फाटीं हांव 2 उतरांनी सांगता. हे कोंकणीक लागून आमी पळय चळवळ केलेली बार्देस तालुक्यान दोतोर विधी रातचो 1:30 म्हाज्या फ्रेंडांक घेवन येयलोलो आनी म्हाका सांगतालो, फ्रँसीस बाब तूं बरो एक लिडर जावन आसा. आय वॉज अ स्टुडंट सिनियर लिडर दॅट टायम. भुरगे तुज्या बरोबर खूब आसा, फुडें सर, कितें तरी करपाक जाय म्हणून. तेन्ना दोतोराक विचारलें, दोतोर तूं म्हाका सांग कितें करपाक जाय. तेन्ना म्हणलो, जाता जाल्यार चळवळ तयार कर, जाता जाल्यार सगळे पॅरलायज करपाक चालू दवर. त्या प्रमाणे दोतोराक सांगलें, दोतोर जालें काम जालें तुजें, चल तूं, हांव आसा कोंकणी पासो झगडपाक. भावानो, आमी एक चळवळ केली, आख्खे बार्देस पॅरलायज केले त्या टायमार. तेन्ना म्हाका शूट एट सायड ऑर्डर काडलेली की आमी म्हाजो शेन फ्रेंड आनी मोयजेस हे आमी 3 लिडर आसलेले की आमकां मेवता थिंगा, कित्याक पॅरलायज केलेले आमी सगळे बार्देस. शूट एट सायड ऑर्डर काडलेली. भावानो, आमी रानांनी दीस काडलेले आसा. ह्या दोंगरार त्या दोंगरार रातचे रावताले कोणट्यो पेटोवन. म्हजो भाव रेस्ट डे बार्देस यात्रीश, तो आमकां जेवण घेवन येतालो. 3 म्हयने ह्या भुरग्यांक घेवन हांव सालसेतान रावलोलो आसा त्या टायमार. हांगा म्हाज्या शिस्ता की आमी झगडले कोंकणी, पूण न्हू हे देवनागरी. आमकां देवनागरी नाका म्हणून न्हू, पूण हांव म्हणटा की ह्या देवनागरी बराबर आमचे रोमी लिपी कोंकणीकूय एक सन्मान मान दिवपाक जाय. हांगा सद्या हांव उलो मारता आमच्या गव्हर्मेंटाक, जो गोंयचो गव्हर्मेंट आसा तांकां. आमचे क्रिस्तांव भाव तितून MLA आसा, मिनिस्टर आसा, तेंच्या कानार पडपाक हांगर सद्या की भावानो, आमकां गोंयकारांक तुमी पेटोवन घाली नाकात. आमी गोंयकार शांती कायाचे. जरी तर आमी उठले जाल्यार आमी नको फुडें कितें जातलें पळय तेज्या पासून मागता तुमचे कडेन की आमच्या गोंयच्या लोकांक त्रास करूं नाकात. बरे भाशेन जो आमचेर अन्याय जाल्लो आसा तो आमचो अन्याय तुमी पास करात, आमकां न्याय दियात. आमची रोमी लिपी कोंकणी आमकां तुमी दियात. इतलें सांगून तुमकां सगल्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. माचेर बसलेले मानीस आनी माचेर सकयल बसले म्हजे बाप भयणी, मनीस कितेंय जोडटलो जाल्यार पयलीं ताचे मुखार जें कितें जोडूंक सोदता तें ताचें सोपन आसूंक जाय अशें म्हणटात. ह्या सुताक धरून ग्लोबल कोंकणी फोरमाचें एक सोपन आसा. रोमी लिपी राजभास कायद्यान नागरी सांगाता तितल्याच हक्कान आनी मानान बसलेली पळोवप हेंच तें सोपन. हेंच सोपन नोंदणी मुखार दवरून ना म्हणल्यार फाटलें 1 वर्स ग्लोबल कोंकणी फोरमांत तें सोपन खरें आनी साकार करपाचे नोंदणीन पावलां फुडें घाल्यात. कशीं? पयलीं, ग्लोबल कोंकणी फोरमान रोमी लिपीक राजभास कायद्यांत जागो मेळोवन दिवपाचो 30 आनी 8 वर्सां पडून आसलेल्या विशयाची लोकां मदीं जागृताय सुरू केली. पत्रकार परिशदी घेवन समाजीक माध्यमांतल्यान गांवांनी जमाती करून ज्यो आजुनूय चालू आसात आनी आतां परदेसांतल्या 17 देशांनी आसलेल्या गोंयकारां मेरेन पावून हे जागृतायेक नेट हाडला. आस्ते आस्ते ही जागृताय लोकां मेरेन पावंक लागली. हळू हळू करून गोंयकारांनी रोमी लिपीक राजभास कायद्यान जागो मेळोवंक आपआपणाच्या ग्राम सभांनी थाराव मांडले आनी त्या ग्राम सभांनी आयज मेरेन कोणाचोच विरोध नासतना 50 अदीक ग्राम सभांनी एकमतान थाराव पास केले. पयलेच फावटी हो थाराव नावेलेचे ग्राम सभेक पास केलो हें हांगा मुद्दम सांगचें पडटा. त्या भायर ग्लोबल कोंकणी फोरमान रोमी जाय वो कदेल जाय हे कार्यावळींतल्यान घडटा तितले आमदार मंत्र्यांक भेट दिवन ग्लोबल कोंकणी फोरमाचें राजभास कायद्यांत रोमी लिपी आस्पावपाचें सोपन तांचे मुखार मांडलें. जानेर 2025 जाल्ल्या विधानसभेच्या अधिवेशनांत तांणी राजभास कायद्यांत रोमी लिपी आस्पावची अशा हेतून
ग्लोबल कोंकणी फोरम तांकां भेटलोलो, पूण तांणी आमकां तोंडार हांसो दाखयलो आनी 1987 वर्सा फेब्रुवाराचे 4 रोमी लिपीचेर जालोले उनितीचे भागीदार जावप चालूच दवरले. पूण तशें केलें म्हूण ग्लोबल कोंकणी फोरमांच्यान आपणाचें सोपोन सोडूंक दिवंक जाता ना. ग्लोबल कोंकणी फोरमाचें सोपोन उबारून दवरपाची आनी सारकी पावोवपाचे चालीक ग्लोबल कोंकणी फोरमान कर्नाटकांतल्या गुरूकार एरिक ओजाराच्या फुडारपणाखाल चलपी मांड सोबाण संस्थेक भेट दिवन आमचेर जालोली ओनीत तांचे मुखार मांडली. ओनितीचेर सदांच बोडी मारीत येवन नांव राखलोले एरिक बाबान आनी मांड सोबाण संस्थेच्या वांगड्यांनी तशेंच कर्नाटका कोंकणी बरोवप्याचे संघटनेन आनी पोएतिका जोम्यान ग्लोबल कोंकणी फोरमाक उक्ते आनी आयत्या मोलान तेंको भासायलो. मंगळूरल्या कोंकणी भाव भयणीक भेटपाचें आनीक एक कारण आसलें. सद्याक साहित्य अकादमीच्या पांवड्यार नागरी लिपीन कोंकणीच्या हेर 4 लिपयांचेर म्हणजे रोमी, कन्नड, पर्सो, अराबीक आनी मलयालम लिपीचेर ओनी चलयल्या. कोची साहित्य अकादमीच्या पांवड्यार कोंकणीच्या वांट्याक जे प्रोजेक्ट, कार्यावळी, पुरस्कार आनी हेर सगळें कितें येता तें आपुणूच घेवन ऑक्सिजनाचेर आसलेली नागरी लिपी आपणाचो जीव साल्वार करपाचो प्रयत्न करता. पूण आपणाचो जीव साल्वार करूंक येवजितना ती कोंकणीच्या हेर लिपयांचेर ओनीत करता. कोंकणीच्या हेर लिपयांच्या लागू जावप्यांक घेवन साहित्य अकादमीच्या वन लँग्वेज वन स्क्रिप्ट ह्यावूय धोरणा आड एका वेगळ्या पांवड्यार वचून झुजपाची ग्लोबल कोंकणी फोरमाची भितरल्यान तयारी चालू आसा. तातूंतल्या तातूंत फाटल्या वर्सा नोव्हेंबराचे 16 ग्लोबल कोंकणी फोरमान गोंया भायर आसलेल्या मुंबयंतल्या कोंकणीचे रोमी लिपींतल्या कोंकणी मनशाक एकठांय करून आमचे सोपोन तांच्या मुखार मांडून थंयसरूय जागृताय केली. अर्द्या दिसा जालोली कार्यावळींत कोंकणीचे हेरूय लिपयेंतल्या मानेस्तांनी भाग घेतलो आनी आपणाचो पूर्णपणी तेंको भासायलो. ग्लोबल कोंकणी फोरम आपणाचें सोपोन सारकीक पावोवंक गंभीर आसा आनी पेंगोड बांदून वावुरता हें दाखोवंक ग्लोबल कोंकणी फोरमान फाटल्या वर्सा ऑक्टोबराचे 26 अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या वेळार सायलंट प्रोटेस्ट केले आनी उपरांत उक्ती माची भासाभास केली. ह्या निशेधांतल्यान रोमी लिपीक राजभास कायद्यांत नीट दिना जाल्यार गोंयांत कोंकणी भाशेक आनी संस्कृतायेक कसो मार बसतलो तें ग्लोबल कोंकणी फोरमान निशेधांत हाजीर जालोलेच्या तोंडांतल्यान उलोवन दाखयलोलें. रोमी लिपीक राजभास कायद्यांत भायर दवरून तिचेर केलोली ओनिती आड झुजूंक ग्लोबल कोंकणी फोरमान भारताचे घोटणेच्या आर्टिकल 29चो आधार घेतलेलो आसा. अल्पसंख्यक म्हणजे मायनॉरिटीज तांची भास, तांची लिपी आनी संस्कृताय सांबाळूंक हो मुळावो अधिकार आसा, फंडामेंटल रायट. हाचो आधार घेवन ग्लोबल कोंकणी फोरम कमिशनर ऑफ लिंग्विस्टीक मायनॉरिटी मेरेन वचूंक तयार जालोली आसा. ग्लोबल कोंकणी फोरमाचें रोमी लिपीक राजभास कायद्यांत नीत मेळोवपाच्या येवारांत तुमचो आदार सवकार फावतलो आनी फुडाराक ग्लोबल कोंकणी फोरमान ज्यो कार्यावळी केल्यात ताका तुमचो पुरतो तेंको दिवन ग्लोबल कोंकणी फोरमाचें सद्याक आसलोलें एकूच एक सोपोन रोमी लिपीक राजभास कायद्यान घालपाचें ताका तुमचो पुरतो सहकार आसतलो म्हूण आमी समजता आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. वसऱ्यांत हाजीर आसलोल्यांक कुर्बे बोरीत सकाळ आवडून चावडी कार्यावळींत तुमकां आनीक एकदां येवकार दिता. आयज आमी रोमी लिपीच्या मोगान ह्या वसऱ्यांत एकठांय आयल्यांत. दुबावा विरीत शिक्षणीक मोळार्थान सगळे कडेन कसलीच ओठ नासतना रोमी लिपीचो वापर जावंक जाय हे रोमी कोंकणी मोगयांक काळजा मनांतल्यान दिसोंकूच जाय. फाटल्या साबार वर्साच्या काळांत मांडवी आनी जुवारी नदींतल्यान खुबशें उदक व्हांवून गेलें, तरी अजुनूय रोमी लिपीक राजभास कायद्यांत मान्यताय मेळोंक ना ही दुखाची गजाल. रोमी लिपीक राजभास कायद्यांत जागो मेळचो हें आमचें सगळ्याचेंच सपन. तशेंच फाटलीं साबार वर्सांतान रोमी कोंकणीक शिक्षणीक तशें कारबारी एडमिनिस्ट्रेटीव क्षेत्रांत मान्यताय मेळोवंक जायते जाण वावुरले, थोडे बाबडे मरोनूय गेले. रोमी कोंकणीची ज्योत आयज मेरेन पेटोवन दवरपी आमचे मदें आजुनूय जायते आसात आनी तातूंत कांय संस्थांचोय आस्पाव आसा.
जितोकोच घेवन वावुरतात हें आमचें नाकारूंक जायना. आयज ना फाल्यां ह्या कश्टांचो फळ मेळटलोच ही खात्री आनी भरवसो आमकां आसा. फुडें वेता आसतना आमकां रोमी लिपी जाय म्हणल्यारूच जावचें ना. रोमी लिपीची सर्व आंगांनी उदरगत जावचें जावन तिचो विस्तारूय जावंक जाय म्हणल्यार ती सगळ्या मेरेन पावोंक जाय. तरी ह्या वेळार साहित्यीक नदरेन कोण भाशेन कोंकणीचो वावर फुडें व्हरचो हाचे विशीं ग्लोबल कोंकणी फोरमाचो दिश्टावो एक विजन आसा तें तुमचे मुखार हांव मांडटां. पयले सुवातेर इस्कॉलांनी मुळावी पावंड्यार रोमी लिपींतल्यान शिकोवंक त्या त्या वर्गा प्रमाणे भुरग्यांची पिराय मनांत दवरून सादी सोंपी भास शैली वापरून पाठ्यपुस्तकां टेक्स्ट बुक्स तयार करूंक ग्लोबल कोंकणी फोरमाची तयारी आसा. आयज रोमी लिपींतल्यान खास भुरग्यां खातीर साहित्य ना. आसा ते भोव थोडे. भुरग्याचे साहित्याचेरूय भर दिवंक ग्लोबल कोंकणी फोरम वावुरता. भुरग्यां खातीर रोमी लिपींतल्यान काणयांची, पारकोण्याची, जोक्सांची तशेंच जनरल नॉलेज पुस्तकां तयार करूंक ग्लोबल कोंकणी फोरमान खास येवजण आंखल्या. तेच परी नॉन फिक्शन जशे परी चरित्र, बायोग्राफी, अमूक घडण्याचो इतिहास, हिस्ट्री हाचेरूय ग्लोबल कोंकणी फोरम भर दितलो. ह्या वेळार म्हाका सांगप कशी भोगता की ग्लोबल कोंकणी फोरमा काल गोंयचे अस्मितायेची आनी इतिहासाची जाणवाय दिवपी 2 पुस्तकांचो वावर सुरू जाला. तेच बरोबर प्रवास वर्णन ट्रॅव्हलॉग, सैमीक पर्यावरण नॅचरल एन्व्हायरमेंट, लोककला फोक आर्ट आनी हेर मळावेले साहित्य ग्लोबल कोंकणी फोरमा काल रचपांत येतलें. झाडपाल्याच्या वखदां विशीं म्हायती दिवपी पुस्तकाचो वावर सद्याक चालू आसा. तशेंच गांवांगांवांनी रोमी लिपी आमच्या भुरग्यांच्या काळजा मेरेन पावोवंक कोंकणीचे वर्ग, कोंकणी क्लासेस सुरू करूंक सगळी तयारी जालोली आसा. थोड्याच दिसांनी आमी ती चालीक लायतल्या. संवसाराच्या कोणशा कोणशांनी कोंकणीचे रोमी लिपींतल्यान दर्जेदार साहित्य रचून आमचें गोंयकारपण तिगोवन दवरपा खातीर बरोवप्याचो एक खास समूह तयार करूंक ग्लोबल कोंकणी फोरमाची कटपट चालू आसा. आयज वावराड्यांचो दीस. कोंकणी भाशेचे नीज वावराडी आमी. रोमी लिपयेची साहित्यीक दिशेन उदरगत करूंक घडटात आनी प्रमाणीकपणान वावरूंक ग्लोबल कोंकणी फोरमा वतीन तुमकां एक खेरीत उलो. सोंपयतना खंयचीय भाशेक एकावन चड लिपी आसल्यार आनी त्यो साहित्यीक नदरेन वापरल्यार ती भास अदीक गिरेस्त जाता. हेर लिपींकूय तितलोच मान दिवन आमचो साहित्यीक वावर आमी फुडें व्हरोया. ओर्रान कोंकणी उलोवया, बरोवया, रोमी लिपींतल्यान साहित्य उजवाडा येता तें वाचूया आनी कोंकणी भाशेचो सदांच अभिमान राखुया. जय कोंकणी, जय रोमी लिपी. स्टेजीर हाजीर आसलेल्या सगळ्या मानेस्तांक तशेंच तुमकां सगळ्यांक म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांक आनी एकदां मागीर मोगाचो येवकार. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली हांव तियात्रीस. म्हज्या इश्टान 5 वर्सां आदीं एक तियात्र बरयलोलो, बाब डॉमिनीक फेर्नांडीस. आमी खंय चुकतात सोदून काडना. 38 वर्सां 38 इयर्स जाली आमी चुकलेले आनी ती चूक आमी सोदून काडली. पूण ताका फावो तो मान दिवंक अजून पासून आमी झगडत आसात. मोगाचेंदो, आयज हांव एका म्हत्वाच्या विशयार उलोवंक सोदतां आनी तें म्हटल्यार कोंकणी. आमी जाणात कोंकणी आमची मायभास जावन आसा. गोंयकार आमी खास आनी कोंकणी आमची भास. तर खंयची? जेन्ना राजभास जाली तेन्ना एक क्लॉज घातलें, ओन्ली इन देवनागरी. आमी ताचेर विरोध न्हय, पूण आमकां जाय कोंकणीची रोमी लिपीकूय ताचे बरोबर मान्यताय मेळली. संस्कृताय ह्या समाजाचो आरसो. तातूंत समाजाची मुळां, परंपरा आनी गावडे दिसतात. मनशाच्या आनी समाजाच्या जिवितांत संस्कृताय म्हत्वाची भुमिका खेळटा. संस्कृतायेंतल्यान परंपरा, भास आनी मांडप समाजाची सोजमणी दिता. संस्कृताय लोकांक एकठांय करता
आनी वांगडाच तांचे मदले अंतरूय दाखयता. संस्कृताय सांबाळप म्हटल्यार भाशेची पाळां मुळां मजबूत करप आनी आयच्या आधुनीक काळार आमचें वेगळेपण सांबाळप. कोंकणी संस्कृतायेच्या मळार आमी हें वेगळेपण जमनीवेल्या खेळांतल्यान, तियात्रांतल्यान, कांतार गायनांतल्यान आनी परंपरेच्या हेर चाली रितींतल्यान सांबाळीत आयल्या. पूण आधुनीक काळार जाल्ले बदलाक लागून आमची कोंकणी संस्कृताय मार बसपाची कुणां दिसतात. संस्कृतायेक मार बसप म्हटल्यार भाशेक मार बसप आनी भाशेक मार बसप म्हटल्यार संस्कृतायेक मार बसप. कित्याक भास आनी संस्कृताय हातान हात घालून फुडें वतात. ग्लोबल कोंकणी फोरमा खातीर संस्कृताय म्हटल्यार वेळ पासार करपाचो खेळ न्हय. देखून ग्लोबल कोंकणी फोरम संस्कृतायेच्या मळार भर घालून ती मजबूत घोड पावलां उबारपाची येवजण थारायल्या. हे येवजणे प्रमाणे कोंकणी संस्कृतायेचे खोलायेन विचार करून कोंकणी मनशाच्या जिवितान आनी समाजान ताची पाळां मुळां सोदून तिचे वर्तेपण राखप जातलें. संस्कृताय ही भास फुडें व्हरप गाडी कशी देखून संस्कृतायेचे साबार हांगा उदेशी ग्लोबल कोंकणी फोरम तुमच्या गांवांनी दारांनी येवन ती संस्कृतायेन तुमकां जोडून घेतली. नव्या आनी आधुनीक धांवत्या काळान कोंकणीची संस्कृताय सांडची न्हय म्हणून ग्लोबल कोंकणी फोरम त्या गांवांनी संस्कृतायेक जीव वाडोवंक राखपी कार्यावळ घडोवन हाडटले आनी आयच्या तरण्या पिळगेक भाशेक कडेन सांबाळून आनी जोडून दवरूंक नवे रितीन पावलां मारतले. काळ बदलता पूण संस्कृताय बदलूंक दिवंक जायना. हाची ग्लोबल कोंकणी फोरम साबार भासांनी आनी साबार पावंड्यांनी जतनाय घेतले. दुबाव ना. कोंकणी संस्कृतायेचो रोमी लिपी कडेन संबंद आसा म्हणटच ग्लोबल कोंकणी फोरम संस्कृताय सांबाळूंक जितले फावटी प्रयत्न करीत फुडें वेतली तितले फावटी भाशेची पाळां मुळां घोडमूड जातली. कोंकणी संस्कृताय हो आनीक एक आमच्या समाजाचो मुळावो खांबो. ही संस्कृताय आमची वळख घडयता आनी आमचे मदें संवाद वाडयता आनी आधुनीक काळाचो हो आमी फुडाकार घेवन फुडें वचोंक आमकां वाट दाखयता. पूण तितल्यारूच तें सोंपना. आमची संस्कृताय आमच्या फाटल्यान येवपी पिळगेकूय ती सांबाळून दवरपाची आमची जबाबदारी आसा. एका हातान ताळी वाजना म्हणटच ग्लोबल कोंकणी फोरम ह्या वाठारांत तुमच्या सांगाताक आमी सहकार सोदतली. ह्या तयार जायात. सांगातान संस्कृतायेंतल्यान कोंकणी भास सांबाळुया. हांव तियात्रीस म्हणटच आमच्या तियात्रीस भावांनी ही कोंकणी मायभास रोमी लिपी सांबाळून दवरल्या. म्हाका कोणें विचार केलेलो 1 वर्सा पयलीं आमी जेन्ना हो ग्रूप घडोवन हाडलो तेन्ना सोशल मिडियाचेर स्टेटमेंट केलो की तियात्रिस्तांनी कोंकणी सांबाळूंक ना पूण कोंकणीन तियात्रिसांक सांबाळ्ळो म्हणून. आनी हांवें ताका रिप्लाय दिलो, तूं तियात्रीस, तुवें कितले तियात्र बरयल्या? तियात्रिसाचे साक्रिफीस तुका खबर आसा? आदले तियात्रीस तियात्र न्हेसोन मडगांवां रातचे रातभर गार्डनांत न्हिदताले आनी सकाळीं घरा येताले. हे ताचे साक्रिफीस न्हय. आयच्या तियात्रिसा लागीं गाडी आसा, घरा पावता. आयच्या तियात्रा लागीं गाडी आसा, आमी घरा पावतात पूण आमकां जेवपाचो टायम ना, सारकी न्हीद ना. म्हजे सारके कितल्या जाणांक डायबेटिक्स आसतली कित्याक आमकां न्हीद ना आनी जेवणाक वेळ आसना. तर हे आमचे कोंकणी भाशा सॅक्रिफायस न्हय. हांव ताचेंय म्हणलें मानता. तियात्रांत भाग घेवन तियात्र करून जायते जाणांनी पोट भरलां आनी भरतात. तर आमी सगळीं एकठांय येवन आमचे सगळे तियात्रीस भाव करतात तशें, पाद्री भाव करतात तशें तुमचो आदार आमकां जाय. जेन्ना जेन्ना आमी तुमकां उलो मारतले तेन्ना आमच्या सांगाताक रावात आनी आमी सगळ्यांनी एकवटान रावन हे आमचें सपन आसा तें पुरें करुया. देव बरें करूं. न्हीद कोण दितलो? आमी सगळीं तर एकठांय जालीं जाल्यार आमच्यांनी न्हीद दिवंक येता. कोंकणी भास, कोंकणी म्हजी भास, म्हजी ओळख. तुमी थंयसर सेल्फी घेतल्यात म्हणटच वचात, घरा येतना तुमच्या इश्ट मित्रांक सांगात आनीक अदीकूच तुमच्या गांवांनी जमे तयार करूंक तुमी वावरात.
माचेर बशिल्ले आयचे मुखेल सोयरे बाब राधाराव ग्रेसियस, तशेंच गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, हांव सुपुल्लो आसलो तेन्ना 1986 वर्सा 87 वर्सा एक कांतार म्हजे कानार सादतालें. गोंयच्या मोच्या गोंयकारांदो, गोंयच्या मोच्या गोंयकारांदो, गोंयच्या मोच्या गोंयकारांदो, गोंयच्या मोच्या गोंयकारांदो. रोमी कोंकणी मारलो उरलो तेन्ना तुमी दिली जाप, रोमी मावयन मारलो उरलो तेन्ना तुमी दिली जाप. आनी खरेंच आयज कोंकणी ग्लोबल कोंकणी फोरमाच्या नांवान रोमी कोंकणी आवयन तुमकां मारलो उरलो आनी तुमी तिका दिली जाप, आनी इतले सोंपेन तुमी हिंगा हाजीर जाले म्हूण काळजा मनांतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. ग्लोबल कोंकणी फोरम घडोवन हाडल्यार सुमार 1 वर्स जालें, आनी हे म्हळ्यार एक तांची येवजण आसली. सगळ्या कोंकणी उलोवपी भाव भयणांक एक सोत्रेकालाक हाडून तांचो एक ओकोंड फांटो करूंक, एक ओकोंड एकवट करूंक. ते पासत सांगलेल्या प्रमाणे, आमचे सेक्रेटरी बाबान सांगल्या प्रमाणे आमी मुगलराक गेले, मुंबय गेले, तशेंच हेज्या फुडें आमी अहमदाबाद वचपाचे आसात, आमकां आमंत्रण आसा, दिल्ली आमकां आमंत्रण आसा, आनी केरळाय आमी वचपाचे आसात. आनी जंय जंय आख्खे इंडियेक आमचे रोमी उलोवपी कोंकणी उलोवपी भाव भयणां आसात तांचो सगळ्यांचो एकवट करूंक होच आमचो हेतू जावन आसा. आयज सांगलेल्या प्रमाणे झेवियर बाबान तुमकां सांगलां, आमची बायलां वांगडी करपाचें हें चालू आसा, आनी ताचें मोल फकत 200 रुपया. इट्स लायफ टायम मेंबरशीप 200 रुपया. तो मागता सगळ्या लागीं, आमच्या रोमी कोंकणी मोग्या लागीं सगळ्यांनी आमी मेंबर जावचे. 200 रुपयांक आमी मेंबर जावचे लायफ टायम. आमचे हो फांटो ग्लोबल कोंकणी फांटो आमी हेरूय देशांनी आमचे प्रतिनिधी आमी विचून काडल्यात. देखीक USA, पोर्तुगालाक, ऑस्ट्रेलिया, दुबय, जर्मनी, फ्रांस, कॅनडा, अबुधाबी, आयर्लंड, ग्रेट ब्रिटन, इस्रायल, कुवेट, मास्कट आनी हेराय गांवांनी आमचें काम चालू आसा. तर आमचो एकूच हेतू सगळ्या कोंकणी उलोवपी भाव भयणांक एकवटान घेवन फुडें वचोंक आनी रोमी कोंकणीक ही मान्यतायेचो जागो आमी दिवंक. आतां म्हजो रोल कितें हें हातून? आमी गांवांनी येतले. आमचो हेतू जावन आसा गांवांनी 10 जाणांचो एक ग्रूप करूंक आनी तांणी फुडें वचोन आनीक 10 जाणांक आमच्या ह्या सुत्रेकालाक हाडूंक, आनी अशे तरेन आमी गांवांनी कोंकणी उलोवपाचो एक एकवट घडोवन हाडूंक आनी फुडें वचोंक. आयज काल अशें फॅशन जाल्ली आसा, आमी आमच्या सुण्या लागीं पासून इंग्लिशीन उलयता. Sit down there, he is my friend, we don't bite him. म्हाका जायते फावटी म्हजे तकलेन विचार येता, आमची कोंकणी भास इतली किरकोळ काय? आमच्या सुण्या लागीं पासून आमी कोंकणीन उलोवंक शकना काय? आमची म्हातारी आवय बापाय आहा तांकां भायले गांवांतसून कोण तुमचे सोयरी येतले तांकां शिकयतात भुरग्यां लागीं उलोवपाक, ते नातरां लागीं काम हियर तितलेंच शिकयल्लें आसता. आमी भाव भयणीनो आमी आमच्या घरांनी कोंकणी उलोवंक चड गरजेची जावन आसा. आमच्या वाड्यांनी आमच्या गांवांनी सांगलां ते प्रमाणे आमच्या पाद्रींनी आमच्या तियात्रिस्तांनी मांडो करप्यांनी आमचे वेर्स घातात तांणी सगळी आमची रोमी कोंकणी उखलून दवरली आसा. ताकाय आमचो तेंको दिवपाची गरज आसा. आमी तुमच्या गांवांनी येतले, सजमतां तुमी आमकां येवकार दितले म्हूण आनी एक मजबूत जमो घडोवन हाडूंक तुमचो सहकार आमकां तुमी दितले म्हूण हांव काळजा मनांतल्यान सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. आयच्या दिसाचे मेज कारभारी म्हजे इश्ट बाब फ्रांसीस, साल्वादोर, आंतोन आल्ब्रिश, आप्लॉन
आनी म्हज्या गोंयकारांक हांव कोंकणीन उलयतलों आनीक म्हाका कितें जाता म्हजें काम प्रोफेशन इंग्लिशीन चलता म्हजें बरोवप इंग्लिशीन चलता आनी आतां तेंच जालां की थर्ड पार्टी उलयता आसतना म्हाका हांव ऑटोमॅटीक कार येयलें आतां गियर ऑटोमॅटीक चेंज जाता ते भाशेन जाता ऑटोमॅटिकली इंग्लिशान वयता तर तुमी मातशें समजून घेचें बिकॉज सो हांव मुगेली स्पीच 3 पार्ट्स आसतली पयली म्हणटी हांव मातशें ते कोंकणी एज्युकेशनाचेर 2 उतर सांगता मागीर कोंकणी बील हांवें एक मूव केल्लें तें कित्याक लागून तें आनी तिसरें आमच्यान कितें करूंक जाता तें आनी म्हाका दिसता आमकां इजी वाट आहा म्हणून सो पयलीं म्हणटा तें 1986 आमची गोंयची तें कोंकणी एज्युकेशन जालें कोंकणी परजेचो आवाज म्हणून एक ग्रूप आसलो आनी आमी तेन्ना आमची एक पार्टी आसली गोवा काँग्रेस म्हणून तितून चर्चिल दोतोर विली लुईजीन आमी सगळे आसले आनीक तो कार्यावळ जाली ती आवाज जालो तो आमी केलो आमच्याच लोकांनी नीज गोंयकारांनी सगळ्याक कोण नीज गोंयकार म्हळ्यार कोण दुकोर खावपी चोरीस खावपी हे लोकांक सगळ्यांनी ते रस्त्या मदीं कोण आमी केलें दॅट इज अ फॅक्ट पूण मागीर कितें जालें डिसेंबर 1980 डिसेंबर अरावंड क्रिसमस टायम सगळें बंद थिंगा मागीर लुईजिना थिंगा आमी बसून आसले चर्चील आहा हांव आहा चर्चिलागे माम बाळा फाटीं मेळतो फेर्रांव हांव आनी थोडे आहाय आनी तितून केपीए म्हूण येयले दाता नायक उदय भेंब्रे पुंडलीक नायक दिलीप बोरकर जायत जाण येयले आनी ते उलयता हांव केपीए ना उलयता हांवें म्हळ्यार आमची रोमन स्क्रिप्ट हांगा मेळपा जाय हे मेले ते म्हण सगळे रोमन स्क्रिप्ट जावं फ्लोरियान वाज आक्षिकार मेले ते आमी मेले आमगे रोमन स्क्रिप्ट आनी हांवें तांकां सांगलें मुगे भास कोंकणी न्ही म्हूण मुगे भास कोंकणी हांव ल्हान आसतना कोंकणी उलोवपी आनी आमी कोंकणी रोमन स्क्रिप्टान बरोवपी आनी तुमी कोंकणी आतां तुमगे येयलाय म्हणून हांवें सांगलें तेन्ना कोंकणी म्हळ्यार वयता काय म्हण पूण जालें कितें थिंगा ते म्हळ्यार ना तो कोण तो पुंडलीक नायक तूं उलोवप ना तूं इंथ रायट ना आमी केपीए डिसायड करतले तुमी केपीए न्ही आनी मागीर ते केपीए थिंगा मिटींग जाली आनी हांवें लुईजने सांगलें बाबा चोय ते केपीए तुमी कोण करूं तुमी एग्री जायना काय अनलेस रोमन स्क्रिप्ट दिलो म्हणून पूण थोड्या दिसांनी अनावन्स केलें आनी ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट कोंकणी मिन्स कोंकणी लँग्वेज इन देवनागरी स्क्रिप्ट म्हणून बील पास केलें आनी तितून मागीर लुईजिना ना ते आपणाक आयकूं ना आनी त्याच दिनसून हांव लुईजिना पातेना दॅट इज वाय आय एम अगेन्स्ट हिम बिकॉज आय फेल्ट दॅट इज बिट्रेड दॅट वॉज माय स्पीच वीथ लुईजिन अदरवायज वी हॅव गुड फ्रेंड्स बट समहाव आय फेल्ट आमी इतली झुजले इतली मेले आनी निमाण कडेन तुवें काडलें आनी तांकां देवनागरी दिलें आनी तेजे भायर तांकां मराठी दिलें मागीर 1992 हांव चुकून आमदार जालो चुकून म्हणजे बाय इलेक्शनाक सारकें जालें जाल्यार मागीर म्हाका उडयलो लोकांक सो हांव फर्स्ट थिंग आय डीड एसेंब्लींत हांवें बील नंबर 3 ऑफ 1993 म्हूण एसेंब्लींत मूव केलें की कोंकणी रोमन स्क्रिप्टाक मान्यताय दिवची म्हूण आनीक त्या बिलांत मुगेलें रिजनींग आसलें की तुमी कोंकणीन देवनागरी दिला आनी तेज भायर तुमी मराठीकूय दिला मराठी मे बी यूज फॉर ऑल ऑफिशियल पर्पजीस म्हणजे कोंकणी दिलें तें एक देवनागरीकूय न्ही तुमी देवनागरी दिला आनी मराठीकूय दिला आनी तुमी मराठी कित्याक दिलें ते सांगताय मराठी इज द लँग्वेज ऑफ मराठी खंय हिंदू लोकांची देवस्पणाची भास तेंगेले भजन ट्रेंड जाताय तेंचें कल्चर नाटक पाटक जाता तें मराठीन जाता हांवें म्हणलें बरें हांव मानता म्हाका म्हूण कांय प्रॉब्लेम ना तेंचें कल्चर जाता तेंचें देवस्पण जाता म्हणून तुमी तांकां मराठी दिली तेज भाशेन म्हळ्यार आमचें कोंकणी जावं आमचो तियात्र जावं आमचो मांदो आमचें मास लादायन सगळें रोमन स्क्रिप्टान जाता त्या पासत आमकां रोमन स्क्रिप्ट दिवचें तांकां दिलें तें आमकां दिवचें अशें म्हूण हांवें आर्ग्युमेंट केलो वेरी क्लियर इट इज रिटन मागीर राणे उबो रावलो आनी म्हळ्यार लागलो हें बील आनी उलयत ताका मांदो बी उडोवपाचें आनी दॅट बील आय हॅव दॅट स्पीच आहा म्हाजे कडेन आनी मागीर एसेंब्लींत आय हॅड नो सपोर्ट सी ते इंट्रोड्यूस केलें म्हणटकूच एडमीट जावपाक 1/6 मेंबर जाय जाताय म्हणजे अबाउट 7 मेंबर सपोर्ट हांव आनी चर्चिलू जालें थिंगा सपोर्ट करपाक कारण आमी कोणें सपोर्ट करूं ना तें बील फेल जालें आफ्टर दॅट तेशें उलयता आनी कितें जाता आतां हे काँग्रेस सपोर्ट आमी सगळो लोक वोट घाता ते काँग्रेसा आमदार थिंग गेले म्हणटकूच सत्ता चोयताय तांकां व्हीप आबिताय आमगेले तो 10 जाण काँग्रेसा MLA आसले तेणी सांगलें ना आमकां जाय म्हणून व्हीप लागना आसलें कित्याक काँग्रेस पडालो सरकार दे हॅव टू पुट देयर फूट डावन पूण कोणाक तयार ना दोनेक लागे चोयता तेन्ना सार्जीन आसलो लुईजीन आसलो विक्टर आहा गोंसाल्वीस असो हिंगा आहा सामेर विक्टर वॉज देर
मागीर मोविन आहलो सगळे आहले दे डिडंट सपोर्ट मी कित्याक तेंची पार्टी लागता अरे यू चॅलेंज युअर पार्टी आनी हेच कामां लागून हांव काँग्रेसा बरोबर केन्ना ना कित्याक ते काँग्रेस एक पार्ट जिखून येयले पार्टी हायकमांड म्हणून हे पार्टीक तेंकां हांवें सपोर्ट केला कोण तो कॅप्टन विर्याताक बिकॉज आमकां तो BJP येयलो नाका आहलो म्हणून अदरवायज आय डोंट मच बॉदर विथ काँग्रेस. सो आतां तुका वाट कितें आहा आमी हें केलें तें जालें म्हाका जाल्यार बारीक चोयल्यार दिसता की आमचो लोक आतां आमी कोंकणी उलोवपी लोक सगळे भायर गेले लंडन स्विडन मेलबर्न लिस्बन आमकां आनीक एज्युटेशन करपाक आमकां दम ना मुगेल एसेसमेंट आमकां फोर्स ना आतां आनी आहाय ते आमी जाणटे आहाय आमचे आसले भुरगे सगळे भायर गेले ते मस्ती करता जाल्यार भुरगीं जाय पूण वाट आहा वाट ना न्ही. हांव आतां हांवें हें म्हाका चीफ गेस्ट आपयलें तेन्ना नॉर्मली म्हाका थंय खंय आपयलो हांव मातशें म्हणजे तयारी करता उलोवपाक बी कितें दिसता वचून कित्याक उलोवप ना. सो आय वेंट बॅक इन टू आमचें कॉन्स्टिट्युशन आनी कायद्यांक गेलो आनी हांव तें तुमचे मुखार दवरता. म्हाका दिसता आमकां वाट आहा पूण वाट कितें आसता वाट आसता पूण ती वाट लिंप करूंक पडटा तेजे कांटे आसताय ते फातर आसताय ते होरेंगेन बरें लिंप केले मोटो रोयताय वयल्यान आमकां वाट आहा आमी फकत ती लिंप करपाक जाय आनी कितें करून ती तुमकां दाखयता. सी आमचें कॉन्स्टिट्युशन पळय आसा तितून आर्टिकल 29 सांगता आय विल रीड इट टू यू ते इंग्लिशीन आसा. एनी सेक्शन ऑफ द सिटिजन्स रिजायडिंग इन द टेरिटरी ऑफ इंडिया or any part thereof, listen carefully, having a distinct language, script or culture of its own shall have the right to conserve the same. म्हणजे आमचे भास आहा आनी आमचे स्क्रिप्ट आहा आमकां रायट आहा तें सांबाळपाक कॉन्स्टिट्युशन फंडामेंटल रायट आर्टिकल 29 सांगता व्हेरी क्लियर. आनी आर्टिकल 30 सांगता ऑल मायनॉरिटीज whether based on religion or language shall have the right to establish and administer educational institutions of their choice. म्हणजे आमकां मायनॉरिटी म्हणटकूच आमकां जाय ती आमगेल कितें भावना आहाय आमचें कल्चर आहा तें सांबाळपाक आमची लँग्वेज स्क्रिप्ट सांबाळपाक आमकां रायट आहा आनी गव्हर्मेंटान आमकां ग्रांट्स कंपल्सरी दिवपाक जाय तें तुमकां वाचता. नो सिटीजन शॅल बी डिनायड admission to any educational institution maintained by the state or receiving aid out of state funds on grounds of only religion, race, caste, language or any other of them. So म्हणजे कितें आहा आमी फाल्यां कोंकणीक तेंच्यांनी आमच्या रोमन स्क्रिप्टाक आमचो स्क्रिप्ट हो क्रिस्तांव म्हणून तेंणी आमकां ग्रांट्स दिवपाचें बंद करपा जाय न्ही. आतां आमकां वाट कशी आमची एक प्रॉब्लेम आसा जो तर आमी कोंकणीन स्कूल गायलें रोमन स्क्रिप्टान शिकोवपाचें तेन्ना सरकाराक कंपल्सरिली तेणी रोमन स्क्रिप्टान सिलेबस तयार करूंक पडलो तेणी बूक काडपाक पडले आनी तेणी ग्रांट्स दिवपाक पडले. आमी स्क्रिप्ट बाबा गेले आमकां हायकोर्ट दिवपाक ना पूण आमी स्कूल गायलें दे कॅनॉट डिनाय अस देट. सो म्हाका दिसता आमकां वाट म्हणटा ती आमची डायसेसन सोसायटी ऑफ एड्युकेशन म्हणा ती आमची डायसेसन सोसायटी बघल्यार वचपाचें बाबा आमी एक सद्याक एक 2 सालसेतीक 2 बाटेक रोमन स्क्रिप्टान स्कॉल घालपाचें त्या गायनाय आमची दालगादो कोंकणी अकॅडमी म्हूण आहा तेंकां वचोन दवरपाचें तुमी रोमन कोंकणी 2 लेटर्स पुट अप टू स्कूल्स आनी गव्हर्मेंटाक बरोवपाचें बाबा आमी स्कूल गायलां आमकां एज पर दीस आर्टिकल 29 आमकां तूं हें दी करिकलम कर ग्रांट्स दी टिचर दी सगळें आनी तें दिवपाकू पडटा. सो दीस आनी ते दोनूय कोनाय लेट अस डू इट. ग्लोबल कोंकणी फोरम will get ourselves registered as a minority institution आणि आमच्यांनी 2 स्कॉल घालपाक जाता आनी इस्कलांक 5 वर्सां भुरगे वयचे म्हूण खूंय कायद ना. आय वील ऑल्सो जॉयन स्टँडर्ड फर्स्ट इन रोमन कोंकणी म्हाका रोमन कोंकणी एका वरेन जॉयन जाता आमी घाली जाय आनी 50 जॉयन जावपाचें आमकां रोमन कोंकणी शिकपा जाय. यू कॅन्ट स्टॉप एज इज नॉट अ लिमीट एक मिनिमम लिमीट आहा 5 वर्सां मागीर 100 वर्सां लोकांक लेगीत जॉयन जावपाक जाता. सो लेट अस सेट अप अ स्कूल 2-4 स्कॉल घाली आहा आनी आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागपाचें सगळें हें तें दी म्हणून आनी तेंकां दिवपाकू पडटा. दे हॅव नो चॉयस. हायकोर्टाचें सुप्रीम कोर्टाक कितलीं डिसिजनां तें दिलें ऑटोमॅटिकली रोमन स्क्रिप्टाक रेकग्निशन मेळ्ळें. आमी ते कोण हायकोर्ट आमी गेल्ले खंय पूण आय थिंक दॅट वॉज नॉट प्रॉपरली डन. सो आमी पयलें प्रिपेरेशन करपाक जाय. लेट अस सी लोकांक हें केलें तें बरें एकदम बरें जालें नो या पूण आनी पोतून लोकांक आमगे लोक बेजार जाता. म्हाका दिसता गरज ना. वी हॅव टू फॉर्म सम सॉर्ट ऑफ युनिट which will take it up. Let us take up with Dyson Society. ते आमच्या गांवा इस्कॉल हाय ते आमची बाबा आमचे एक रोमन स्क्रिप्ट घाल स्कूल आनी ते ग्रांट्स रिफ्यूज केले वी मूव द कोर्ट ऑन रिफ्युजल ऑफ ग्रांट्स
तेन्ना सगळे थाऱ्या पडटले. आय एम क्वायट क्लियर, आय हॅव रेड दीस. आनी आमची तर कोंकणी कोंकणी अजून जागी आहा. हांव सदांच सांगतां आमचे तियात्रिस्तां लागून. आयज तर आमचे तियात्रिस्त नासले आमचे रोमन कोंकणी जल्दी भव्यान सगळे तियात्रिस्त गोंयांत सगळे तियात्र बरयताय आनी आमचो लोक वयता बरयताय म्हूण आमगे लँग्वेज स्क्रिप्ट उरला. आनी आमगे इगोर्जे कमोट मीस तें जालें, दॅट इज ऑफिशियल वर्क चर्च. पूण आमचे सादे लोकांक तियात्र बरोवन रोमन स्क्रिप्ट सांबाळ्ळा आनी हें आमकां स्क्रिप्टाचो कितें रेकग्निशन मेळ्ळें, इट वील बी बेटर. पूण तें इवन कोंकणी म्हाका मुखार बरी गॅरंटी ना हे तियात्र लेगून चलता म्हूण, कित्याक ऑडियन्स ना जाल्यार तियात्र केस चलतलें. आतां मिसा वचत म्हाका उगड आसा. हांव ल्हान आसतना आमगे कपला मिसाक हांव तर 10 मिनट लेट जालो, तुका 10 मिनट लेट न्ही 10 मिनट उकसार लेगून पावलो जायत बसपा प्लेस मेळनासली. लोक जायत आसतालो. आतां 10 मिनट लेट गेले लेगून हाफ द चॅपल इज एम्प्टी. लोक भायर गेले आनी तियात्राक तें जातलें मुखार, कित्याक लोक ना जाल्यार तियात्र केस चलतलें. आतां लेगून तुमी चोयलां आसतलें सगळे तियात्र घेवन लंडन बी वयताय. सो वी आर ड्विंडलींग हियर. आमचे लोक उणी जाता. एटलिस्ट आमी आतां आमच्या जनरेशनान तरी रोमन स्क्रिप्ट करना. म्हाका दिसता मुखार आनी कोण आसतो म्हणटा बरोवपाक. सो लेट अस फायट इट आउट. म्हाका दिसता ही वाट हांवें सांगली ती आमी एक एडवोकेटा कडेन डिसायड करून बरो सिनियर कावन्सील बी हाडून हें कर. पूण पयलीं स्कूल घालपाक जाय. लेट अस गेट द गव्हर्मेंट टू रिफ्यूज ग्रांट्स, देन वील सी वाय द हाय कोर्ट डजंट गिव अस रेकग्निशन. आय थिंक दॅट वूड बी इजी वे आउट. आनी म्हाका चड हें की आमचे ग्लोबल कोंकणी फोरम आयज म्हाका आपयलो म्हूण आनी म्हाका हे ओपिनियन सांगपा मेळ्ळें. आनी हांव सदांच कोंकणी वाडी एज आय हॅव सेड हांवें बील मूव केल्लें, कित्याक हांव समजता गोंयकार म्हूण आमी सगळे लिबरेशन जालें सगळें सांगप आमी सगळेच एक म्हूण. पूण आमी सगळे एक न्हय. आमी सगळे एक केन्ना जाताय मेजॉरिटी कम्युनिटी सांगत तें आयकल्यार आमी एक. आमी आमगे मुखार घाल जाल्यार आमी दुसरे आमी इंटरनॅशनल ही आमगे चलता हिंगा. हांव सदांच उब रावन आमगे आहा तें सांगता. पूण त्या लोक तो रादार कम्युनल म्हणटाय. आय रिप्रेझेंट माय कम्युनिटी. आय एक्सप्रेस माय व्ह्यूज. हाव डू आय बिकम कम्युनल? तुमी सांगता आयकल्यार जाल्यार हांव नॅशनलिस्ट आनी आमचें कितें आहा तें सांगल्यार हांव इंटरनॅशनल जाता. दीस इज हें सिस्टम चलता हिंगा. बट आय हॅव नेवर केअर्ड. हांव सदां म्हाका जायत सांगचे वचपी तुका जाय तें तुमी कराय मागीर. सो हांव मागतां भावंदो आतां आमची कमिटी लागून लेट अस नाव फॉर्म सम सॉर्ट ऑफ ओपिनियन ग्रूप आनी स्कूल तर आमच्यान घालून जाता. आय एम व्हेरी कॉन्फिडंट ते आमकां आमचें काम जातलें, आमच्या रोमन स्क्रिप्टाक मान्यताय मेळटली म्हूण. देव बरें. तुमचो आदार सहकार आसा अशें आमी समजत आहों. आनीक सोंपोवंक विचारी हांव मागतलो आसलो हे वेळार ग्लोबल कोंकणी फोरम हाची तिजोरियर बाय अप्लोनिया रुबेलो आनी फुडें सरोंक आनी हांगासर जमलेल्या सगळ्या आमच्या रोमी कोंकणी मोग्यांक तुजे दिनवास पाठोवंक. तर पयली सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणूंक सोदता आमचे मुखेल सोयरो एडवोकेट राधाराव ग्रेशियस. आनी तो भितर स्वताच हांवें ताका एक उतर म्हणलें. जायतीं म्हणणी आसा न्हू म्हणटात म्हज्या लागीं ग्रेस्काय आसा ती कोणाच्यान मेजूंक जावची न्ही, चिंचोचो पालो मेजूंक जातलो. ते भाशेन म्हाका दिसता जी ग्रेस्काय आमच्या अद्वगात राधारावा लागीं आसा चिंचेचो पालो मेजूंक जातलो ताजी ग्रेस्काय म्हज्यान मेजूंक जावची ना. हें म्हणटच ताणें म्हाका सांगलें ना बाये आपल्याक भाटां बेसां भांगर हेसो ना आनी तूं म्हाका इतली ग्रेस्काय कित्याक म्हणटा. हांवें सांगलें सर भाटां बेसां ही ग्रेस्काय आयज तुज्या लागीं तर फाल्यां म्हज्या लागीं आसूंक जाता आनी ही ग्रेस्काय कोणाच्यानय चोरून व्हरूंक जाता. पूण जी ग्रेस्कायेन देवान तुका बोल्ला देणेन तुका बोल्ला इतलें विजडम इतली नॉलेज इतली जाणवायेन बोल्ला ही जाणवाय तूं दुसऱ्यांक दिता आनी ती जाणवाय तुजी आनिकूच मल्टिप्लाय जाता सुबेज जाता ओदीक जाता. आनी ही ग्रेस्काय तुज्या लागीं कशी आसा हें ताजे लागीं थोडे प्रश्न करतोच हांवें ताजे थोडेशे बायट घेतल्यात. ही एकदम उपेगाचे जे तुमच्या आमच्या तरणाटी आसात तांकां उपेगाक पडटले. पूण वेळ काडिना जावं हांव हांगासर आसा फकत देव बरें करूं म्हणपाक. सर तो तुज्या बऱ्या उतरांक आनी तुज्या बऱ्या वावराक आनी जी जाणवाय तुवें आमकां दिली जी जाणकारी तुवें आमी नोको आसली त्यो वस्तू पासून सुटावे करून आमकां तशेंच आमच्या हांगासर हाजीर आसलेल्यांक सांगलेल्या बद्दल आनी तुज्या ह्या मोलादीक वेळा बद्दल देवान तुका आनिकूय ग्रेस्कायेन बरों आनी बोलाकेन बरों आनी सगळ्यांच्या हांव तुका देव बरें करूं. तेच भाशेन देव बरें करूं म्हणटा आयची कार्यावळ सुफळ जावं साबार गांवच्या भाव भयणांनी तशेंच थोकोस घेवन वावुरल्यात तांकां. आयची कार्यावळ दुडवांनी आनी जायरातीच्या रुपान मोजत दिलोल्याक सोमेस्तान
दिनवासी आयच्या दिसाक सगल्या आप वावुरप्यांक दिनवासी नुयेच्या फिरगोचेंतल्या तरणाट्यांक तेणी आप वावुरपी जावन जायतो वावर केलो. रेजिस्ट्रेशन मेंबरशीप जावं जायत्या जाणांनी वॉलंटियर्स जावन आमकां आदार दिलो. तांकां खेरीत भाशेन दिनवासनी फिरगोचेंच्या पाद्रीगारां तांणी जायती कळोवणी आमची वाचली आनी दुसऱ्यांक सांगली. तांणी तरणाटी आमकां वेंचून काडून दिली आमकां हो वावर फुडें व्हरपाक. आयची कार्यावळ खेरीत भाशेन साबार फिरगोशींची पाद्रींक आयची कार्यावळ जागृताय हाडली. तांकांय आमी दिनवासता. खेरीत दिनवासनी 50 अदीक पंचायतीन कोंकणीची रोमी लिपीक मान्यता दिवंक थाराव पास केलोले सगल्या ग्राम सभाक मोठ्यान ताळयांनी हांव तांकां दिनवासता. तशेंच दिनवास 17 अदीक देसांत ग्लोबल कोंकणी फोरमाचे फुडारी घेतलेल्या तांकां सगल्यांक हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगासर म्हजे जायतीं थोडीशीं नांवां आसात तांकां काडिना. आयज आमचे म्युजिकल जे जायतो आपलो मोलादीक जायते तियात्र आसात पूण हांगासर ते आमचे आसात. तो फर्स्ट ट्रम्पेट सेबी, सेकंड ट्रम्पेट एड्रोल, सॅक्सोफोन एस्पन, ड्रम आमचो मॉविन, बेस गिटार डेवीड, कीबोर्ड क्लेरन हांकांय हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. घुमट नुवेचें तें येवन आमकां एकदम बऱ्यांतलो बरो डिवेटिमेंट दिलो. तांकां हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा फिलू केटरस आनी लुईस फेर्नांडीस तांकां. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा केजी फेर्नांडीस सांगें क्वेट, मारियानो आल्फोन्सो उगे क्वेट आमचो बास स्पॉन्सर केला. तशेंच जेवण आमकां दिलां, उदक जेवणाची वेवस्था केल्या. झेवियर फेर्नांडीस देव बरें करूं म्हणटा गाल्फांतल्या सगल्या लोकांक. तशेंच हांव खेरीत भाशेन देव बरें करूं म्हणटा सदांच फुडें येता पूण फाटल्यान रावता आनी बरी आमकां समजिकाय दिता. निक्सन फेर्नांडीस हाकाय खेरीत भाशेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेच भाशेन देव बरें करूं म्हणटा कॅलिफोर्निया सावियर रॉड्रिगेज, US टेक्सास बॉब लॉपेस, कॅची जुझे, कॅनडा मॅक्विन डायस, इस्रायल सेबी कार्डोजो आनी केमन आयलँड गाब्रू नोगेरियो आनी सेबी पावलो एसिस. आयलँडार एजॉय फेर्नांडीस, फ्रांस टॉमाझिनो रॉक्तांव रिमेदोस हाणें आमकां भरपूर तेंको दिला. जर्मनी जेनी आनी ओलिव्हिया. UK आमच्या UK भाव भरपूर तियात्र करतात आनी थिंगाय आमकां भरपूर तेंको मेवता रेजिस्ट्रेशन करपाक जावं आदार. आग्नेलो लोबू, सेबस्तियानो मास्कोरेनस, फेल्सी फेर्नांडीस, जो क्रिस, मास्कटाक बीना फेर्नांडीस, दुबय रोसारियो फेर्नांडीस, काटार नेल्सन बॅरिल, मिनिनो फेर्नांडीस, जुनर लुईस आनी तेरेसा. तशेंच क्वेटाक विक्टर सेंट फेर्नांडीस आनी डॉमिनिक फेर्नांडीस. न्यूझिलंड मॅक्सी सेवेरिना. हांकां सगल्यांक हांव काळजाची खोलायेकतान देव बरें करूं म्हणटा. पूण तितूंतले थोडेशे उरल्यात तांकांय हांगासर दिनवासता ओदीक करून 17 देशांतल्या ग्लोबल कोंकणी फोरमांतल्या फुडारी घेतलेल्या खातीर तेच भाशेन जे MLA लागीं आमी गेलीं आनी तांच्या लागीं आमी सहकार आदार मागलो तांणी आमकां बरे भाशेन येवकार दिलो आनी आपलो सहकार आनी आदार बासायला. ते सगल्या MLAकूय हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी विसरोंक जायना तुमी सगळीं हांगासर येवन आमकां तुमचो तेंको दिलो, आदार दिलो आनी होच आदार सदांकाल ह्या फुडें आसतलो म्हणून आदींच फुडें तुमकां हात जोडून नमस्कार करून काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी जोरीत तर कोणाची नांवां जाणी आमकां आदार दिला, जायते जाणांनी आदार दिला, नांव काडी नाका म्हटलां पूण जायते जाणांनी आदार दिला आनी तांची कोणाची तर नांवां काडपाक हांगासर विसरलें जाल्यार आदींच फुडें हांव काळजांतान सॉरी म्हणटा आनी तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. आनी एकूच उतर म्हणून काबार करुया की सगळीं जाणां हें एक सिग्नेचर सॉंग हा. जाय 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 आमकां रोमी लिपी जाय, मागून मागून तोखली माय आतां तरी दिगा पाय. मुळात जाय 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 आमकां रोमी लिपी जाय, मागून मागून तोखली माय आतां तरी दिगा पाय. रोमी लिपी